नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस। हांव आसा सध्या गोंयच्या भायर आनी हो व्हिडिओ करपाचो मेन कारण म्हटल्यार लोकांच्या नजर लिपोवन म्हणजे लोकांचे नजरेक लिपोवन बिचोले महालान म्हणजे सरवणा म्हणटा त्या जाग्यान रातचे खंय 2 हत्ती हाडल्या। तशेंच आनी एक गजाल आयकोंक येयल्या की एक 900 भटांक घेवन व्हडलो होम घालपाचे आसा। आता हत्ती हाडप हो बेकायदेशीर, कसो हे सगळ्यांक खबर आसा। या 900 भटांचेर या हत्तीचेर एक बरी कविता बरोवपाचें हांवें थरयलां आनी हांव ती कविता बरयतलों। माझी विनंती आसा सगळ्या गोंयकारांक, ही कविता माझी तुमी सुरवातच्यान एंड म्हणजे लास्ट पासून आयकची आणि गोयचे राजकारण म्हणजे कितें, कशें आनी कोणा खातीर हें जाणून घेवचें। देव बरें करूं।